आमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की पाकिस्तान जो देश आसा हो आतंकवादी एक्सपोर्ट करपाचो आनी आतंकवाद एक्सपोर्ट करपाचो देश म्हणून सबंद जगभर तांची वळख आसा. आनी आमचे भारत देशान सदांच टेररिस्ट अटॅक करून हाडप आनी आतंकवादी घटना करून हाडप हें पाकिस्तानाचें सदांच आज पर्यंतचें काम आसा. आनी हालींच्याच दिसांनी आमी पळयलां की पहलगाम जो ट्युरिस्ट स्पॉट आसा काश्मीराक आमच्या, थंय एक टेररिस्ट अटॅक जालो आनी कितलेशेच निर्दोश निरपराध लोकांचो थंय जीव आतंकवाद्यांनी घेतलो. आनी आज गोंयान आनी सबंद देशान वातावरण अशें आसा की आज युद्ध स्थित परिस्थिती निर्माण जाल्या इंडिया आनी पाकिस्तानाच्या विरोधान. आनी अशे परिस्थितीन आज सबंद देशातले लोक ते वेगवेगळे जाती धर्माचे जात धर्म आपली पळयनासतना एकठांय जाल्या, वेगवेगळे पॉलिटिकल पार्टीचे लोक एकठांय जाल्या. आनी अशा वातावरणान म्हाका दिसता आज जे डायरेक्शनान आमचो देश चल्ला, खंय कोणूच हिंदू मुस्लीम पळोवपाक चे हातून ना, खंयचो काँग्रेस BJP म्हूण पळयना, पण सगळे मेळून जेन्ना पाकिस्तानाक विरोध करता आनी पाकिस्तानाक अद्दल शिकोवपाचे मुद्द्याचेर सगळे जाण जेन्ना ठाम आसा, तेन्ना एक घटना जी आज गोंयान घडली ती म्हणल्यार आज सकाळीं आमी सडनली ब्रेकींग न्यूज पयली कितलेशेच न्यूज चॅनलांचेर. ती म्हणल्यार तुमकां वाचून दाखयता मुद्दम. ती ब्रेकींग न्यूज सामकी शॉकिंग ब्रेकींग न्यूज आसली की गोवन वार्ताचे तुमकां एक सांगता. काणकोणमध्ये अज्ञात व्यक्तींनी रस्त्यावर 2 ठिकाणी पाकिस्तानी झेंडे रंगवले. कृष्णा हॉटेलजवळ आणि छत्रपती शिवाजी महाराज पुतळ्याजवळ रस्त्यावर पाकिस्तानी ध्वज रंगवल्यामुळे खळबळ. एक बातमी प्रुडंटाचेर 2 पाकिस्तानी फ्लॅग्स फाउंड प्रिंटेड ऑन द रोड इन काणकोणा बाय अनआयडेंटिफाईड इंडिव्हिज्युअल्स, वन नियर छत्रपती शिवाजी महाराज स्टॅच्यू एट KTC बस स्टँड अँड अदर एट चावडी पणसुले जंक्शन. तिसरी न्यूज गोवा न्यूज हबाची. 2 Pakistani flags were discovered painted on the road in Kankona by unidentified individuals, one near the Chhatrapati Shivaji Maharaj statue at the KTC bus stand and other at the Saudi Ponsule junction. ही जेन्ना बातमी वाचल्यो की आमचे गोंयच्या रस्त्यांचेर पाकिस्तानाचे झेंडे सडनली कोणे पेंट केले म्हणून, तेन्ना तकलेक अशी सनसणी मारली. कित्याक देश आज युद्ध स्थित परिस्थितीन जेन्ना उबो आसा, सबंद देशाची जनता जेन्ना एकठांय आसा, तेन्ना जर कोण आमचे देशाची राष्ट्रीय संपत्ती पब्लीक पयशांनी बांदलेली जी पब्लीक प्रॉपर्टी आसता, रस्तो हो पब्लीक प्रॉपर्टी, ताजेर जर दुस्मान देश आमचो पाकिस्तानाचो जर फ्लॅग जर कोण रंगयता जाल्यार ही सारकी सिरियस गजाल आसा आनी हांचेर एक्शन जावपाक जाय अशी म्हाका मनान दिसले. त्या खातीर हांवें एक ट्वीट केली की मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस, हाणें पुलिशेक विचारचें की अजून पर्यंत जे लोकांनी हे पाकिस्तानाचे झेंडे आमचे देशाच्या संपत्तीचेर जे रस्त्यांचेर जे रंगयल्या हांचेर हांकां आयडेंटिफाय करून हांचेर एक्शन कित्याक घेवंक ना. आनी म्हजी ट्वीट सारकी क्लियर आसली, ती तुमकां हांव वाचून दाखयता. डॉक्टर प्रमोद सावंत, म्हजी ट्वीट ही. डॉक्टर प्रमोद सावंत, DGP गोवा, वाय हॅज युअर गोवा पुलीस स्टील नॉट आयडेंटिफायड अँड अरेस्टेड दोज हू पेंटेड पाकिस्तानी फ्लॅग्स ऑन द रोड इन काणकोणा. दिस इज फेलियर ऑफ इंटेलिजन्स. द एलिमेंट्स इन लव विथ पाकिस्तान टू क्रिएट डिस्टर्बन्स ड्युरींग दीस आर शूड बी सेंड टू पाकिस्तान. म्हणल्यार म्हज्या ट्विटान हांवें कितें म्हणलां की अशे वेळार जर आमच्या रस्त्यांचेर जर पाकिस्तानाचे झेंडे सडनली दिसूंक लागले जाल्यार ही एक सारकी सिरियस गजाल. आनी अशे परिस्थितीन आमी जेन्ना आसा तेन्ना हाजेर इंटेलिजन्स फेलियर जाला, कित्याक अजून पर्यंत तांकां आयडेंटिफाय करूंक ना आनी तांकां धरूंक ना म्हणून. आनी म्हजी इंटेंशन सामकें क्लियर आसलें, कित्याक इंडियेक रावून जर कोणाक पाकिस्तानाचो मोग दिसता जाल्यार तांचेर एक्शन जावप हें सामकें गरजेचें आसा आनी हें एक्शन जावपाकूच जाय. कित्याक आज जी परिस्थिती निर्माण जाल्या ताजे खातीर म्हाका दिसता असले देशद्रोही जे लोक आसता तेच रिस्पॉन्सिबल आसा. आनी अशें जाता आसतना एक शॉकिंग म्हाका गजाल दिसली, ती म्हणल्यार BJPचे IT सेलाचो तो गिरीराज पै वेर्णेकार म्हणून आसा, ताणें म्हजी ट्वीट जो न्यूज आयली ती ताणें घालता आसतना घाल्या, आपलो ताणें स्टेटमेंट इशू केला आनी तो थोड्या मिडियान कॅरी केला की वाय इज सुनील कवटणकर क्रायींग ओवर पाकिस्तान फ्लॅग ऑन द रोड काय म्हणून. वेर इट बिलोंग्स, ही वॉन्ट्स इंडियन्स अरेस्टेड फॉर इन्सल्टिंग पाकिस्तान. आतां म्हाका एक कळना, जर गिरीराज पै जर कोण देशाचे संपत्तीचेर राष्ट्रीय संपत्तीचेर पाकिस्तानाचो फ्लॅग घालता ताका जर हांव विरोध करता, ताजी मिर्ची गिरीराज पै वेर्णेकाराक कित्याक लागता. दुसरो म्हणल्यार हे जर फ्लॅग प्रोटेस्ट करपाक जर घाल्ले जाल्यार परमिशनां खंय आसा प्रोटेस्ट करपाची. आनी हे प्रोटेस्ट पाकिस्तानाच्या फ्लॅगाच्या विरोधान लिपून कित्याक कोणाक करूंक जाय आसले, कित्याक सगळ्यो बातमी आयल्या बाय सम अनआयडेंटिफायड इंडिव्हिज्युअल म्हणून. पाकिस्तानाचो फ्लॅग म्हणटा तो ओपनली जोडून प्रोटेस्ट जर करता, पांयां घालून तुडोवपाची गरज आसा. तो आमचे देशाचे संपत्तीचेर आनी राष्ट्रीय संपत्तीचेर पेंट करपाची ना. हे देशद्रोह्यांचें काम.
जर आमचे दुस्मान देशाचो फ्लॅग जर आमचे राष्ट्रीय संपत्तीचेर जर पेंट करता हे देशद्रोही लोक आनी अशे देशद्रोह्यांचेर कारवाई करची म्हणून जेन्ना हांवें मागणी केल्या ताजेर BJP गोवाचो IT सेलाचो गिरिराज पै वेर्णेकाराक जर मिरची लागल्या हाजे वयल्यान एक स्पश्ट जाता की हांकां RSS जे BJPचे आनी RSSचे आयडियोलॉजीचे लोक आसा हांकां पाकिस्तानाचे ते आतंकवाद्या बद्दल कितलो प्रेम आसा तो हातूंतल्यान दिसता. आनी जाय जाल्यार तुमी गुगल करून चॅक करा पाकिस्तान BJPच्या IT सेलाच्या मेंबराक लश्कर ए तोयबाचो LET जाका म्हणटा ताजो आतंकवादी म्हणून जम्मू एंड काश्मीराक अरेस्ट केल्लो. तसोच BJPचे 2 मेंबरांक मध्य प्रदेश तांचेच सरकार असले ISI जे पाकिस्तानाची इंटेलिजन्स एजन्सी आसा तांचे मेंबर म्हणून तांकां अरेस्ट केल्ले. अशे परिस्थितीन म्हाका दिसता हो गिरिराज पै वेर्णेकाराक जी मिरची लागल्या हांवें ते फ्लॅग पेंट केला तांचेर एक्शन घेवची म्हणून तातूंत क्लियर दिसता की होय बी एक ते हाजो स्लिपर सेलाचो पाकिस्तानाचे भाग आसा काय म्हणून. कित्याक आज तुमी मुद्दम पळया जो राज्याचो सभापती आसा रमेश तवडकर जो BJPचोच लिडर ताणें स्वता आज काणकोणा PI कंप्लेन दिल्या की जे लोकांनी हे फ्लॅग्स पेंट केल्या रस्त्याचेर तांचे एक्शन घेवचें म्हणून. जाल्यार म्हाका दिसता गिरिराज पै वेर्णेकार हे दिसांनी गर्मेन भोंवता आसतलो. गरमी गोंयान खूब वाडल्या आनी वत ताका डायरेक्ट लागता आनी आंबे बी चड खाल्लेल्यान कदाचित शुगर वाडल्या आनी वतान ताजी फ्यूज शॉर्ट जाला म्हणून ताका कितें म्हणटा आपूण कितें उलयता तें कळना. कित्याक म्हजो म्हणपाचो अर्थ क्लियर आसलो की जर हांगा जर रावून इंडियेक कोण पाकिस्तानाचे जर बद्दल मोग इतलो आसा की देशाचे संपत्ती रस्त्यांचेर जर फ्लॅग पेंट करता तांचेर एक्शन घेवचें म्हणून आनी तो गिरिराज कितें वेगळोच मुद्दो भटकोवपाक पळयता की हांवें कोण प्रोटेस्ट खंय केल्या रे आनी लिपून कित्याक इंडियेक आसतना पाकिस्तानाच्या अगेन्स्ट लिपून प्रोटेस्ट करचें पडटा. इतलें दुर्दैव तुमचें. नमस्कार. सकाळी हांवें पळयलें की एक सुनील कवठणकरान ट्वीट केल्लो जे पाकिस्तानचे फ्लॅग रस्त्यार पेंट जाल्ले ताज्या बद्दल आणि ताज्या नंतर ताणें तो ट्वीट डिलीटूय केलो. आणि जेन्ना हांवें कमेंट केलो म्हाका दिसता ताणें आतां एक व्हिडिओ काडून काही कमेंट केल्या. एक म्हणजे सुनील कवठणकराच्या पातळीचेर किंवा ताज्या थराचेर येवन स्वताक डिग्रेड करपासून भाशा उलोवंक शकना म्हूण त्यामुळे ताणें जे म्हजेर एलिगेशन्स केल्या किंवा ते ज्या तरेन ताणें पर्सनल अटॅक केल्या म्हाका दिसता त्या थराक म्हाका वचपाची गरज ना. सुनील कवठणकराक मिरची कित्याक लागली आणि ताका पाकिस्तानचे फ्लॅग जर पांया पोंदात उडयले जाल्यार ताका कित्याक इतलें दुखता. म्हाका दिसता हें सगळ्या परस म्हणजे ताकायच खबर आसतलें. काँग्रेसीच्या बद्दल तर आमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी खंय तरी संघाक कशें पाकिस्तानचो प्रेम आसा किंवा BJPक प्रेम आसा हे जेन्ना तो सांगपाचो प्रयत्न करता तेन्ना तो कसो मेंटली फ्रस्ट्रेटेड आसा. म्हाका दिसता 15 वर्सां सत्ते भायर रावून जाता आनी 10 वर्सां 15 वर्सां तांकां आनी सत्ते भायर रावपाक जाय. त्यामुळे सुनीलाची जाल्ली म्हणजे म्हाका दिसता फ्रस्ट्रेशन हें ऑब्वियस आसा. पण म्हजो कमेंट जो आसा की काँग्रेस का हात पाकिस्तान के साथ हो एका ट्विटा बद्दल ना. जेन्ना पहलगामान इतलो अत्यंत क्रूर आनी म्हणजे कितें म्हणटा इनह्युमन एक नरसंहार जालो तांची कत्तल जाली आणि प्रत्येकाचो धर्म विचारून तांकां एक तर धर्म विचारून किंवा कलमा वाचून जर येना जाल्यार तांची हत्या केली. अशा टेररिस्टांक वाचोवपाचो अशा पाकिस्तानाक वाचोवपाचो प्रयत्न काँग्रेसीन आनी काँग्रेसीच्या लिडरांनी केला. हांव तुमकां 2-3 उदाहरणां दितां. एक म्हणजे तांचो जो सामको व्हडलो लिडर आसा राहुल गांधी ताजो मेवणो रॉबर्ट वद्रा ज्याची म्हणजे म्हाका दिसता बायलूय MP आसा ताची माई MP आसा मेवणो MP आसा आनी सगळे म्हणजे काँग्रेसचे सर्व आसा. ताणें पहलगाम अटॅक जातकूच पाकिस्तानचो निशेध करच्या सोडून ताणें हिंदुत्वाक ब्लेम केले. आज जेन्ना भारताच्या सगळ्या थरांतल्यान बातमी येता की आमी पाकिस्तानचेर अटॅक करपाक जाय आनी नरेंद्र मोदी सरकार हांणी प्रत्येक स्टेप उचलला जातून तांकां इकॉनॉमिकली जॉग्राफिकली क्रिपल करपाक जाय आनी जे एक्शन घेवपाक जाय मिलिटरी एक्शन ताजेरूय फ्री हँड इंडियेच्या फोर्सिसांक दिला. आणि अशा टायमार तांचो कर्नाटकाचो मुख्यमंत्री सिद्धरामय्या सांगता की पाकिस्ताना बरोबर वॉर करपाची गरज ना. हांवें जशें येदो सांगलें की धर्माच्या नांवाचेर लोकांक मारले गेले थंय तांचो विजय वडेट्टीवार सांगता की टेररिस्ट हॅव नो कास्ट ऑर रिलिजन. तुमकां एक गोंयान काँग्रेस लिडर खबर आसतलो BK हरिप्रसाद जो काँग्रेसीचो प्रभारी कितलीशींच वर्सां आशिल्लो. तो सांगता की पाकिस्तान हो BJPचो एनिमी काँग्रेसीचो एनिमी न्हय. तर जेन्ना सुनील उलयता की BJPक पाकिस्तानाक कितें म्हणलें म्हणून वायट दिसलें अरे तुमचो BK हरिप्रसाद सांगता की BJPचो एनिमी पाकिस्तान काँग्रेसीचो न्हय म्हणून. तर खंय तरी म्हाका दिसता आपल्याच पक्षा बद्दल
खबर नासता आनी जेन्ना उलयता पळय तेन्ना म्हाका दिसता असले जळफळाट जाता. आतां कोणाक वत लागता, कोणे कितें घाला, हांव परत सांगता, सुनिलाचो लेवल उलोवपाचो सदांच हो नीच आसता, पण हांव तातूंत वचना आनी ताजी एपॉलॉजी तर सोड. म्हाका दिसता सुनिलान जे केल्ले एक्सपोज, जो ताजे कमेंट हांवें एक्सपोज केल्या, ते म्हाका दिसता ताका दुखल्या. आनी जर दुखून आशिल्ले ट्वीट डिलीट कित्याक केलो, इतलो जर ताणें सामको विथ ऑथॉरिटी केल्लो ट्वीट डिलीट करपाची गरज आशिल्ली. तर म्हाका इतलेंच सांगपाक जाय की काँग्रेसीचो जो पाकिस्तानाक सपोर्ट आसा तो एका ट्विटा बद्दल ना, तर संपूर्ण पक्ष हो खंय तरी पाकिस्तानाक आनी एका आपल्या वोट बँकाच्या एका समाजाक, एका धर्माक वाचोवपा खातीर ते भायर सरल्या. आनी म्हाका दिसता हाचो निशेध जावपाक जाय. जनताय हाजी निशेध करतली. तांकां दिसता आसत की जनता पळयना, पण जनता पळयतली आनी हाचो उत्तरूय दितली. आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे जे देशभक्त प्रधानमंत्री आसा तांच्या नेतृत्वान पाकिस्तानाक उत्तरूय मेळटलें. आनी ह्या काँग्रेसीक परत एकदां जेन्ना सत्ते भायर रावपाची तांणी तयारी करपाक जाय. इतलेंच हांव सांगता. देव बरें करूं. जय हिंद. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.